आयज आमी आतां आसा पर्वरी ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन साल्वादोर दो मुंदो पंचायत आनी सौ पॉल कातर ह्या वाड्याचेर हांगा आमी ह्या जाग्याचेर आमी येयल्ले आहा। आमच्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता हांगा खुबशें उदक भरलां। आतां हें उदक भरलां आपुणूच भरलां काय कोणी बरयलां। आमचो सरकार गोंय स्वयंपूर्ण करपाचे गजाली करता। एग्रीकल्चरिस्ट आनी फार्मर्सांक आमच्या प्रोत्साहन दिवपाचे गजाली करता। पंचायत चलो अभियान, मागीर स्वयंपूर्ण गोंय, मागीर सरकार तुमच्या दारी, हे सगळें करून तो मेकळो जाल्लो। आमच्या फाटल्यान जी शेतां ही शेतां सद्या बुडयल्लीं आहा। हांगासले शेतकार ही शेतां वाटोवपाक कितलींशीं वर्सां जालीं प्रयत्न करता। कितलींशीं वर्सां जालीं सरकाराच्या डिफरंट डिपार्टमेंटा कडेन वयता, डिफरंट ऑफिसरां कडेन वयता, मिनिस्टरां कडेन वयता, आमदारां कडेन वयता, बट तांकां हांगा जस्टीस मेळना। आमच्याच गोंयान आयज आमच्याच गोंयकारांक आनी आमच्याच शेतकारांक जो जस्टीस गोंयान मेळपाक जाय तो जस्टीस मेळना। आतां आमच्या फाटल्यान हें शेत आसा, ऑलमोस्ट 4 लाख स्क्वेअर मिटर प्लस हें शेत आसा। आमच्या ऑपोजीट सायडीन आमी रावला तेच्या फुडल्या सायडीन त्या वटेन आनी शेत आसा आनी ऑलमोस्ट 400 to 500 शेतकार ह्या टोटल ह्या जाग्याचेर हेच्या पयलीं शेत रोयताले। आमच्या फाटल्यान एक बांद आसा, तो बांद ह्या सरकारान शेतां लोक करपाक जाय म्हणून 4 कोटी 3-4 कोटी मोडून तेंच्यांनी हो बांद बांदलेलो। आतां हो बांद बांदलो पूण शेतांची परिस्थिती तशीच आसा, अजुनूय उदक तशेंच आसा। आनी ज्या लोकेशनाचेर आमी उबे आसा फ्रॉम हांगा मदीं रोड आसा, रोडाच्या त्या वटेनूय शेत आसा। हांगाल्यान पोंच्यान वचपाक एक पॅसेज आसली उदकाक, हे दोनूय इंटरकनेक्टेड आसले, पूण आतां हें बंद जाल्लेलें आसा, बंद केल्लें आहा। हें ओपन करपाक लागून कोर्टाची ऑर्डर आसा, कित्याक हांगासलें उदक थंय वचपाक जाय म्हणून, पूण तें अजून मेरेन तें ओपन केल्लेलें ना। हांगा आमी सदांच आयकता की पर्वरी एक कॉन्क्रिटायज जाल्लेलें आसा, पर्वरी हें एक सिटी कशी जाल्ली, अर्बन जाल्लेलें आहा। पूण पर्वरचो जर प्लॅटो सोडलो आनी आमी जर सकयलेत जाल्यार हांगा जे आमचे स्थायीक गोंयकार आसा, जे लोकल आसा, जे कितलींशींच वर्सां पिढ्यान पिढयो हांगा जगले, जगता आनी फुडें जगतले, बट तेंचे जे लायव्हलीहूड आसलें, तेंची जी लायफस्टायल आसली, आयज ती लायफस्टायल ह्या पॉलिटिशियनांनी आनी सरकारान मुद्दाम काबार करून उडयला, तांकां ती डिस्ट्रॉय करून उडयल्या, सो दॅट हे जे जमनी आसा हेचेर दुसरी इकॉनॉमी चलपाची, हे जमनी आहा हे शेतां ही पडींग उरपाची आनी मागीर तेंचे डिलींग जावपाचें। आमच्या फाटल्यान दोंगर आसा तेंची तीच परिस्थिती आहा। आतां हांगा जेन्ना शेतकार मामलेदारान वयता तेन्ना मामलेदार हांगा येता, केन्नाय येयल्या उपरांत हांगा शेतां सुकयल्लीं आसता एक दिसाक लागून, फक्त इन्स्पेक्शन आसता तेन्ना, सो हेच्या मदीं कितें सेटींग आसा कितें आहा हें लोकांक सांगपाची गरज ना, पूण हांगा येयल्या उपरांत सुकयता मागीर परतें येता। आतां मे म्हयन्यान शेतां सुकयल्या उपरांत लोक बाबडे नांगरपाक चालू करता, मशीन घालता, ते मशिनूय सारकें घालपाक मेळना, कित्याक हांगाल्यान हें शेतां रस्त्या सायडीची शेतां पुरयला पळय, हांगा घातला पळय उदक, सो तेच्या पोलतडी त्या वटेन फुडें आनी शेतां आहा, सो हांगाल्यान जो वाड आसा ती हांगाल्यानूच आहा, म्हणजे त्या शेतांनी वचपाक मेळना। मागीर शेत रोयलें जर त्या रोयल्या उपरांत परतें उदक सोडटात। जो विशय आयज खाजनांचो आख्या गोंयभर आसा, जो आमच्या आमदारान विरेश बोरकारान तेन्ना असेंब्लीन घातलो, तेन्ना रेजोल्युशनूय घातलेलें की एक स्पेशल पॅकेज 5,000 crore एक पॅकेज घेवची सेंटरा कडल्यान, सो दॅट आमचे सगळे जे आमची खाजनां आहा ती रिवायव जातली आनी आमची जी इकॉनॉमी आसा पळय ती कॅसिनो वयल्यान नाजाल्यार असले फालतू टुरिजमा वयल्यान ती सस्टेनेबल हेचेर येतली, सस्टेनेबल वे इकॉनॉमी आमकां करपाक हेल्प जातली म्हणून आमी तो बजेट मागलेलो। तेन्ना सीएमान आश्वासन दिल्लें की आमी सगळें पळयता, आमचे सगळे आमच्या कडेन पयसो आसा, आमी समर्थ आसा हें करपाक आनी आमी खाजनां आहा ती करतले म्हणून मिनिस्टरानूय सांगलेलें। पूण आतां जर पळोवपाक गेलें जाल्यार खाजनांची परिस्थिती आनी दिसान दीस वायट जायता। आमच्या वांगडा हांगा आमचे लोकल फार्मर्स आसा, हांव मागता तेंच्या कडेन की तेंच्यांनी सांगचें की हें शेत ते केन्नाच्यान रोयताले, केन्नाच्यान ते पाड पडपाक चालू जाले आनी ते हांगा कितले ते एफर्ट्स घेता हे रिवायव करपाक आनी तांकां गोवोरमेंटा कडल्यान सपोर्ट मेळटा काय ना। म्हाका दिसता एक 40-50 वर्सां वयर जाली म्हाजो पाय माय शेत रोवताले आनी हांव हें म्हणूंक सोदता ही शेतां शेपान आज्या पणज्यान दवरलेलीं आहा, पूण ह्या थोड्याच वर्सांक 10-15 वर्सांनी कांयच म्हणजे रोवपाक मेळना, हालीं बुडोवन दवरताले, हें तुमी पळयलां आसतलें। हांव आतां 2000 ट्राय करता, लेटरी दिल्ल्यो आहाय पळय बरोवन दिल्लें हांव सगळ्यांक, सगळे तूं पॉलिटिकली मिनिस्टरान वच, मामलेदारा फुड्यान वच,
कोरिना कोण म्हणटा कोत्ताच म्हणटा पूण कांयच सीन आसना. आतां 2024 चलता अजुनूय कांयच ना. लास्ट मिनटाक सुकयतले लायक एंड ऑफ मे ते तर सुकयली शेतां मिशीन घालपाक जायना कित्याक तें ओलें आसता. आनी बेगीन सांगशी तूं एकूच दीस बुडोवन दवरता. मामिलदार थिंगा आदीं सांगता येता म्हणून दुसरे दिसा शेत पत्तें आहा थंय बुडोवन दवरता. हांव आतां इतलीं वर्सां ट्राय करता 4-5 वर्सां जालीं कांय हें रिस्पॉन्सिबिलिटी कितेंच सांगना. कोणाच्या ऑफिसान वच तूं मिनिस्टराचे वच मामिलदाराचे वच कलेक्टराचे वच करता पूण अजून कांयच ना. पूण उपकार मागता गोवोरमेंटा कडेन तुमच्या कोण आतां पळयतल्याकूय म्हणटा हांव हें मागचें आनी गोवोरमेंटांनी शेतां आमकां सुकोवन दिवची.